मोगाच्या भावा बहिणीनो, आज एक बरीचशी काणी हांव तुमकां सांगूंक वता. तुम्ही तुमच्या जिवितांत आयकनातली काणी, एक बरीचशी काणी चीत दिवन ऐका, न्हिद नाकात. आणि जर तर तुम्ही काणी ऐकूनच्या पहिले न्हिदल्यात उठानात तुम्ही, आणि कोण ही काणी ऐकता तर ती केदाळे निदानात बेनाकात. तितली बरी खाणी हांव तुमकां आज सांगता. आणि खाणी मांकडाची नाही, या वांद्राची नाही, या सोन्या मांजराची नाही. ही खाणी एका मनशाची. तुझे तसलो, म्हजे तसलो, हांगासले हर एक मनशा तसलो एक मनीस. या संसारात जल्मालो मनीस आवयच्या गर्भांत 9 महिने आसून या संसाराच्या भूमीच्या तळार पडुल्ल्या घडयेत हांव तो हर एक घडी म्हणल्या बरी, हर एक मिनिट म्हणल्या बरी, हर एक दीस म्हणल्या बरी, हर एक हप्तो, हर एक म्हयनो म्हणल्या बरी वट जाताना, दोळे उक्ते करताना, सगळे उलयले आयकताना, 1-2 शब्द उलोवंक शिकताना, 4 पायांनी चलचें सोडून 2 पायांनी चलोवन मागीर निट्ट चलोवंक जाताना, बुद्धी प्रकाशाक येताना, वाडटा वाडटा तो एका चलयेच्या मोगार पडटा. तो त्या चलयेचेर इतलो मोगार पडटा की तिजे विने तो जिवंक शकना. देखून क्रमेन तिजो इतलो मोग करन, तिच्या मोगार पडोन तो तिजे लागीं काजार जाता. तिजे सवय मोगान, संतोषान, एकवटान जीवन आसा. तो अशें जीवन आसतना सदांय तिजो मोग करन, आपणाचो मोग तिका दाखोवन, सुखा दुखान वांटेली जावन जीवन आसतना दीस गेल्ले ताका कळनात, म्हयने उतरले ताका कळनात, वर्सां धांवली ताका कळनात. म्हणटना ताणें मोग केल्ली चली, ताणें आपणायल्ली चली सदांय उलोवन पळोवन ती पोरणी जाता. ताका सदांची जाता. आनी त्या वेळार ताका भेटता आनी एकली दुसरी, पयलींच्या वनी कितल्या की बोरी गोरी गोरी दुदा बोरी सोभायाची बावली. पळयतना उक्ते केल्ले दोळे दांपूंक नाकात ताका, तितले दोळे सोन पिळी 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 पिळीकन पळोवन रावता आनी तिच्या मोगार पडटा. दुसरे पळयल्या उपरांत ताका न्हीद पडना, ताका जेवूं नाका, खावंक नाका, ती म्हाका जाय ती नाही, तिका हांवें आपणायचे म्हणून दुसऱ्याच्या मोगार पडटा. मोगार पडटा मात्र न्ही, पयलेक विसराता आनी दुसरे लागीं तो काजार जाता. दुसरे लागीं तो काजार जाल्ल्या उपरांत हर एक घडी म्हणल्या बरी तिची सोबाय कितें वर्णन, तिच्या सोबाय खातीर आनी कितें सगळें जाय तिका हाडून दिता. भांगार घे, वस्तूर घे, मुस्तायकी घे, रुची रुचीचें खाण घे, पावडर घे, शॅम्पू घे, बरे बरे साबू घे, आनी कितें हप्त्या नवी नवी मुस्तायकी घे, फॅशनाची ड्रेस घे, सगळे हाडून दिता आनी तिका चड आनी चड सोबयता. कित्याक तितलो मोग ताका तिचेर. अशें तिजो मोग करन सदांय तिचे समें त्या मोगान तो जीवन आसतना दीस वेताना, हप्ते धांवताना, वर्सां संपताना ताणें मोग केल्ली दुसरी ताका सदांची जाता. पळयल्ली ते पळोवन, उलयल्ल्या सवेंत उलोवन, आयकल्लें आयकोन, दिल्ल्या कसं दिवन हें जीवन आसतना वर्सां धांवताना दुसरी पोरणी जाता. आनी ते दाळा भेटता ताका तिसरी. दुसऱ्या वरनी कितल्या की चड सोबीत, जानवान बरयल्ली, ग्रेस्त, बुद्धवंत, मातणी, सगळ्या संवसारात नांव हाडलेली तिसरी ताका भेटता. आनी तिसरी भेटताना का दुसऱ्याची पर्वा ना, पयलेक विसराला. तिसरेक पळयल्ल्या उपरांत हिका आशिल्ली जानवाय, हिका आशिल्ली सोबाय, हिका आशिल्ली ती चालाकी, ही म्हाका जाय म्हणून तिसऱ्याच्या मोगार पडता. तिचे तें आसलें बरेंपण पळोवन, तिचे तें आसलें सोबाय पळोवन, तिचे तें आसलेली ती ग्रेसकाय पळोवन, तिची ती जानवाय पळोवन तिसऱ्याच्या मोगार पडता. आनी तिसऱ्याच्या मोगार पडटाना हाका दुसऱ्याची कांय पर्वा ना.
पयलेची कांयच खंत ना, खंय आसा मेला आम ताका कांयच पडोवन वचोंक ना. तिसरे कडेन खाजार जावन तो आसतना कितें भोंवड्यो, कितें माजा, कितें फाट्यो, कितें संभ्रम, कितें दाबाजो, कितल्या गांवांनी हप्तोभर भोवन तिसरे सांगता उलोवन हांसोवन खेळोन मजा मारन जेवण आसतना वेळ गेल्लोच ताका कळना, हप्ते धांवल्लेच ताका कळना, वर्सां संपल्ली ताका कळना. म्हणटना तिसरी पोरणी जाता, सदांची जाता. गेल्ल्या सवेंत कितले फावटी वेचे, गेल्ल्या कडेन कितले फावटी वेचे, पळयल्ल्या कितले फावटी पळोवचे, उलयल्ल्या कडेन कितले वेळ उलोवचे. तिसरी ताका सदांची जाता, तिसरी ताका पोरणी जाता. तशें म्हणटा ताका भेटता सवती. पयलेच्या वरनी, दुसऱ्याच्या वरनी, तिसऱ्याच्या वरनी कितल्या की सोबीत विश्व सुंदरी मिस वर्ल्ड, मिस युनिवर्स आसली. नंबर 1 सगळ्या संवसारांत नांव वाडलेली, ग्रेस्तां पैकी चड ग्रेस्त, नांव वाडदीक, सकडावनी चड शिकल्ली, आका राया बरी जिवंक, आका सदां काळ तिच्या मोगांत दवरूंक सकताच आसली. तिच्या मोगार पडटा. तिच्या मोगार पडिल्ल्या वेळार तिसरेची ताका कांयच कळत ना, दुसरी आसा गी खंय गेला गी म्हळ्यार ताका कळीत ना, पयलेच्या विशयान ताका कांयच हुस्कोना. चवथी मेळयलीत चवथे कन्येन भोंवता, वो सकडांक दाखोवन भोंवता. म्हणटात न्ही कोंगण्यान गाद आसा, सकला दवरल्या मूय वरात, वयर दवरल्या कावळो वरात, म्हळ्यार बरी ताच्या माथ्यार दवरून भोंवता. चवथेक विश्वसुंदरी, स्वप्न सुंदरी. नंबर 1 सकडांक मोसरा घालचे तसली मेळटाना वो सकडांक विसराता. पयलेक विसराता, दुसरेक विसराता, तिसरेक विसराता. मात्र न्ही आपणाक विसरोन म्हणल्यार बरी चवथे सगळी तो जीवन आसतना, सुख भोगून आसतना वेळ गेल्लो सुद्दां ताका कळना, हप्ते धांवल्लेच ताका समजना, वर्सां कितली धांवली म्हणून ताका लेखना. आनी निमाणी कितें जाता, वेळ उतरतना, ह्या हप्ते धांवतना, वर्सां संपतना कितें जाता, चवथी पोरणी जायना, तो पोरणो जाता. तो पोरणो जाला. चवथी आसल्या बरीच आसा, पूण तो कितें जाला, पोरणो जाला. केस पुरा पिकोन चडल्यात, टकलू मामा जाला. कान सारके आयकना, कोणी उलो केल्यार ओ कितें म्हणे म्हणून बोब मान उलयता. दोळ्यांची दिश्ट गैरी जाल्या, सोमान दिसाना. कोण गो तूं, कितें रे, चेडवाक रे म्हणटा, चेडवाक गो म्हणटा, आनी चेडवाक रे म्हणटा आनी चेड्याक गो म्हणटा. दिसाना सारकें. दांत जडल्यात, 1-2 कोक्के दांत मात उरल्यात. कात सगळी चिवळ्ळ्या, आडां पुरे मोव पडल्यांत, हात कांपतात, चलोंक जायना. आनी त्या वेळार तो चिंता, म्हाका वचोंक आसा खंय, कुळारा तुका, म्हाका वचोंक आसा खंय, मावाडे तुका. म्हजें जालें आनी म्हाका वचोंक आसा खंयसर, अमेरिका. पासपोर्ट केलाय की, म्हाका वचोंक आसा खंय, पोंडाक आनी खंय. त्या दाळा तो चिंता, म्हजे दीस लागीं आयले आनी थोडेच दीस म्हाका उरले. देखून हांवें वेच्या पयलें चवथेक हांवें घेवन सोसाची, चवथी म्हजी मोगाची, हांवें माथ्यार दवरून गेल्ली. ही चवथी म्हाका जाय. खंय गेल्यार हो संवसार सणल्यार हांव तिका सणसोना म्हणून चवथे सची येता आनी तिजे लागीं विचारता, अळे बा म्हज्या मोगाच्या गोंड्या,
माथ्यार दवरल्या म्हज्या शेंड्या, म्हज्या मुकुटा, म्हज्या किरीटा, तुझा मुस्त मोक्कन तू मुझे नेंगे. आता हांव संवसार सोडून वेताना तूं येताय न्ही बा, म्हाका सांगात दिताय न्ही बा, म्हणजे सांगात तूं रावताय न्ही बा. म्हणून बा म्हणून चवथीक म्हणटाना, चवथी कितें म्हणटा, कितें म्हळें न्ही, वो संवसार सोडून वेताना तुवें म्हजे सांगात येताय न्ही, म्हाका सांगात दिताय न्ही, म्हजे सांगात रावताय न्ही. म्हणून चवथीक म्हणटाना चवथी म्हणाली, तूं वेताय तर वस, हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणाली. तूं वेताय तर वस, हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणाली. आख्या गडगडो मारल्या बरी जालें. इतलो मोकन ताका आसतना संपून तरान तिका दिवन आतां ही कितें म्हणटा, तूं वेताय जाल्यार वस हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणटा. तरी चवथ्या नाका सांडला म्हण कळटस तिसऱ्याक सोदून वेता. वो तिसरे बायलेक सोदून वेता, मेळटा ताका. हाका पुरपुरोन हाका इल्लो राग कर, हाजेर राग कर, द्वेषून खंय बसून आसली दिसता ताका, मेळटा. तिसरे सरशी वेता. त्या चवथ्याचो मोग केल्या उपरांत हांवें तुका कोणशाक घाल्लें, सांडिल्लें, पूण म्हाका माफ कर. तूं तरी आतां हांव हो संवसार सोडून वेताना म्हाका सांगात दिवंक येताय, म्हजे सांगात रावूंक येताय, म्हाका तुजो सांगात दिताय म्हणून तिसरेक विचारता. आतां तिसरी म्हणटा येता, येता, खंडीत येता. तुका खंयसर पावूंक आसा थंयसर पावन हांव म्हजी वाट धरता म्हणाली तिसरी. येता येता म्हणटा नाका जीव भरलो, खंडीत येता म्हणटाना जीव भरलो. येता येता तुका खंयसर पावूंक आसा थंयसर पावून हांव म्हजी वाट पळयता म्हणटाना वो जिरलो. तरी तिसरी म्हज्या सांगात रावूंक खुशी वरिना म्हणटाना दुसरेक सोदून येता. दुसरेक सोदून येताना खंयी पडोन आसली खाटीर अंतुळणार ताका दिसता. अस्कत जाल्ली. त्या दुसरेक वचून मेळटा आनी म्हणटाले, तिसरी चवथी मेळयल्या उपरांत हांवें तुका सोडुल्लें, सांडिल्लें, तूं खाटयेर पडलाय, वळवळताय, कश्टाताय, पिड्यान सांपडलाय, पूण आतां म्हाका तुजी गरज आसा. आतां तरी तूं म्हजे सगळें रावताय की, म्हाका सांगात दिताय की, म्हजे सांगात येताय की म्हणून दुसरेक विचारता. तेन्ना दुसरी म्हणटा, वय म्हाका सांडून तूं तिसरेच्या आनी चवथेच्या फाटल्यान गेलोय जाल्यार तुज्या खातीर हांव राखपण आसा, केदाळे येतालोय म्हणून आयलोय न्ही, खंडी तुजे सांगात हांव येता, खंडी तुजे सांगात हांव रावता, पूण कितलो तें, पूण मात्र हांव सांगना म्हणाली. येता म्हणटा नाका बारीक जीव भरलो. तुजे सांगात रावता म्हणटाना हाका भारी संतोश जालो, पूण कितले दीस सांगूंक जायना म्हणटाना वो जिरलो, चिंतूंक पडलो. अरे दुसरी म्हणजे सांगता कितलो तें म्हणून सांगूंक शकना. तशें म्हणटाना तो सोदून येता. पयलेक सोदून वेता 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 वेताना ताका पळोवंक मेळटा थंयसर रेतीर मंदिरांत बसोन देवाचें उतर आयकोन आसा, ताजे खातीर मागोन आसा. केदाळे एक पडी म्हजो घोव, म्हजो एकलोसो घोव, ताजो एकल्याचो मात्र हांवें मोग केला. केदाळा म्हजे साची पाटी येतलो म्हणून राखोन आसा खंय केंच्याने केरे डिवायन कम्युनिटी सेंटरांत रेतीरेंत. आनी तिका सोदून थंय पावता. मेळिल्लीत हळे दुसरी तिसरी चवथी मेळिल्ल्या उपरांत हांवें तुका सोडलें, हांवें तुका वाटेर घाल्लें, तुजी पर्वा करूं ना, तुका हांवें कांयच सांबाळूंक ना, तुका हांवें सांडिल्लें, तुजी हांवें कांयच चिंता करूंक ना, पूण आज तूं म्हाका भेटली, मेळ्ळी, तूं म्हाका जाय, तूं म्हाका जाय. त्या दुसरेक तिसरेक चवथेक हांवें जोडलेल्या उपरांत वय तुका हांवें जायते कश्ट दिला, पूण तूं म्हाका जाय, म्हजे सांगता येताय, रावताय, म्हाका सांगात दिताय म्हणून पयलेक विचारतना पयली म्हणटा, तुवें म्हाका सांडल्यार हांवें तुका सांडूंक ना, तुवें म्हाका सोडल्यार हांवें तुका सोडूंक ना, तूं म्हाका सोडून गेलाय पण हांव तुज्या खातीर राखोन राखोन रावल्या. आज तूं पाटी आयलो म्हणून हांव संतोश पावता. आज तुका हांव स्विकार करता. खंयसर तूं आसाय थंयसर तुजें सवय. आज मात्र न्ही, आज हांव सदां काळ आखेर पर्यंत हांव तुका सांगात दिवन रावता म्हणाली पयली. आता सांगा ह्या चौगां पैकी निजायकी, विश्वासी, बोरी, प्रामाणीक, खरी कोण? चवथी वय मग तिसरी न्ही, दुसरी कोण? पयली वय मग कोण हा सांगात आता न्ही. पयले तावन अखेर पर्यंत ससनाच्या ससनाक सांगात रावाजे आसले कोणा सांगात वय मग पयले सांगात न्ही, पयले सांगात वय मग. ही जावन आसा काणी. कशी लागली काणी? चुचू मांक बरी लागली काही काणी. या प्रायर जाल्यार पळय तिका
हा आताच्या तरणाट्यांचे पुराय चालान पळयतना तिका बरी लागली काही ही काणी तुम्ही सांगायचे फादर निंगी नांदायला तांकां बूद येना म्हणून वय मू तुका बरी लागली निंगी माय आनी कोणा बरी लागोंक ना हांगा थोडे आयल्यात आज पयल्या पटी असली काणी सांगून गी आमकां पाड करची दोळ पाड जाल्यात सगळे ओ जाय जाय म्हणून असल्यो काणयो सांगून आमकां आडवाटेक व्हरता म्हणटात निंगी कोणा काणी बरी लागली ना हा एकली दोगां हात उखलतात तांकां भोवशा आसुल्लो तो सोन गेला आनी हांगा 4 जाणांची वळख करून दिता वो एकलो तरणाटे भायर इल्ले पुल्ल्यात ही काणी आयकून वा कितली बरी काणी सांगली आमकां ह्या काणयेंत आसल्या बरीच करीजे म्हणून नेंगे थोडे वडां पुरपुरतात ल्हान भुरगीं आसतना असली काणी सांगची की फादर गुटान सांगायची ती ल्हान भुरग्यांक पयस व्हर नेंगी कशी लागली काणी काणी कशी लागली हांवें सांगिल्ली काणी न्हय मोगाच्यान हांवें हांगासरल्या तुमकां काणी सांगूंक ना ही काणी न्हय मनीस जाल्ल्या हर एकल्याची तुजी आनी म्हजी जिणी संवसारांत जिवसो हर एक मनीस खंयच्या गांवांत जावं दी खंयच्याय देशांत जावं दी खंयच्या हळ्ळेंत जावं दी खंयच्या शहरांत जावं दी संवसारांत जल्मल्लो हर एक मनीस जावं दी दादलो या बायल ह्या प्रमाणे दीस वेता वेताना सौगांच्या मोगार पडटा जल्मातान मरणा पर्यंत हर एक मनीस सौगांच्या मोगार पडटा जल्माताना आमी कितें स्वागत करता उडास करा आवय बापाय कितें पळोवन संतोश पावता सांगा भुरग्याक म्हळ्यार मेल्ल्या भुरग्याक या जीव आसलेल्या भुरग्याक सांगा आवयच्या गर्भांत भुरगें मेल्या म्हूण चिंता आवयक आनी बापायक ह्या कुटुंबाच्या संतोश आसा तरी भुरग्याच्या जल्मात आमी कितें स्वागत करता जीव या जिवीत वय मू एक जीव उपजालो एका भुरग्या थंय एका बायच्या थंय कितें जिवीत उपजालें म्हणून आमी संतोश पावता वय की न्ही भुरगें कशें आसूं दी ल्हान आसूं दी चलपट आसूं दी बारीक आसूं दी सवळें या काळें आसूं दी या चेडूं आसूं चेडो आसूं दी आवय बापूय संतोशान स्वागत करतात की ना पूण क्रमेन जल्मोन व्हड जाताना हर एकलो हांगा आसले हर एकले आपल्या जिवाची पर्वा करिना दादलो तशें बायल चेडो तशें चेडू हर एकले जीव सांडून म्हणल्या बरी या जीव देख दवर म्हणल्या बरी कुडीच्या मोगार पडतात कुडीक बोलतात आपणाची कूड सोबावंक आपणाची कूड बळवंत करूंक आपणाची कूड धाटी मोठी करूंक आपणाची कूड हेरा मुखार आकर्षित करूंक हर एकलो पळयता पूण कितलो तेंप तुमकां बेगीन सांगता दाखोवन दिता देवाच्या उतरा मुखांतर थोडो काळ पर्यंत मात्र काजार जावन दी थोडी भुरगीं जावन दीत खावन मागीर धाटी मोठी जावन सगळ्या कुडीचो आकार बदलून दी कोण आयकी कुडीचे पडोन वचोंक ना ते दळ आमी सोदून वता तिसऱ्याक हाका ताका हांकां तांकां चंगाय ग्रेस्काय इश्टागात वळख म्हाका ताजी वळख म्हाका हाजी वळख हांवें ताजे सांगाता फोटो काडीचे हांवें हाजे सांगाता फोटो काडीचे हांवें ताका मेळ्ळाचे हांवें हाका मेळ्ळाचे संवसारांत आमी इश्टागात सोदता व्हड मनशांची ग्रेस मनशांची शिकप्यांची आनी नांव हार्दिक मनशां सांगाता आमी सहवास या संबंध धरूंक पळयता पूण तोय कितलो तेंप तो म्हाका लुटता तो म्हजो फायदो जोडटा गुले आसतना आपशंत धांवन येतात गुले खाली आनी म्हजे इश्टी परारी नेंगे तेलुगू भाशेंत एक गाद आसा बेल्लाम उन्ना काडा ಈಗಲ್ वालताय म्हणून बेल्लाम म्हळ्यार गॉड बेल्लाम उन्ना काडा ಈಗಲ್ वालताय म्हळ्यार थंयसर गॉड आसा थंयसर मूस भोंवतात तशें तुजे कडेन गुले आसतना म्हळ्यार इल्ले कास जाताना सक्कत धांवन येतात नेंगे इश्टांनी पळय तुका समजता
हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन इश्टाघात करना. आज हांव तूं चलवाला मुजेच लुटला म्हाकाच ते खाली करतात. म्हजो फायदो जोडटा म्हणटाना आमी सवत्याच्या मोगार पडटा. मुजे म्हणलें म्हाका म्हणलें कितें तरी आमी करी जे ह्या संवसाराच्या आस्तीच्या संवसाराच्या दुडवाच्या संवसाराच्या ग्रेसकायेच्या संवसाराच्या सर पदवी अधिकाराच्या मोगार आमी पडटा. पूण तें कितलो काळ पर्यंत ओ संवसाराची ग्रेसकाय दुडू भांगार वडवीक पदवी अधिकार तुझे नाव केदोळ पर्यंत तूं पोंडाक येता ना ते सगळे येता गे तुजे सांगात येता गे. आता ही खाण तुमकां देवाच्या उतरां मुखार हांव विवारसून सांगता ऐका. आमी सवतेतावन सुरू करया सवती आनी वचून विचारले येताय न्ही म्हणजे सांगता रावताय न्ही म्हाका सांगात दिताय म्हण सवतेक विचारतना सवती कितें म्हणटा सवती कितें म्हणटा सांगा. तुमी येताय तर वसू हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणटा. कोण ती सवती आतां समा चिंतून सांगा. तूं आनी हांव हो संवसार सांगतना तुजें म्हणलें तुजी म्हणली दुसऱ्याक सोदून वेता. कोण कोण हा सांगा बसयल्या तुमकां समजोवचें ना. निमाण्या घडये निमाण्या दिसा सकाळी दनपारांगे सांजेर गे रातींगे मध्यान रातींगे पांत्यार म्हणलें आमी नेनाव निमाणी घडी तूं आनी हांव निमानो श्वास आ आ आ त्या दाळा तुका कळटलें. त्या दाळ तुका हांगासल्या हर एकल्या समजतलें कितें म्हणून ओ देव तुका या संवसारा ओ देव तुका मुजा घरा सिक्वेराविल्ला ಇನ್ನೂ ಇಲ್ಲ. ಆ ದೇವಸ್ತುಕ कारभार जरीचे कारभार पळे केंच्यान करे गुड आसलो आज मैदान जाला. आ देवस्तुका दळबारा हाजो दळबार कितें हाजो अहंकार कितें. आ देवस आ देवस आदेश देखून त्या घडये निमाण्या घडये तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें तुजें म्हणलें तुजी म्हणली आस्त तुजी म्हणली ग्रेसकाय तुजो दुडो तुजें भंगार तुजी पदवी तुजो अधिकार तुजें नांव आनी तुजो मान तुज्या फाटल्यान तुज्या सांगाता खंडीत पोंडाक येना. देवाचें उतार सांगता ऐका. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 15-17 पर्यंत. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 2 वळ 15-16 पर्यंत. 1 John chapter 2 and verses 15 to 17. ऐका. या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तू आणि संसारांत असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता कोण या संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. तो देवाचो मोग करूंक शकना. कोण या संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो म्हणजे देवाचो मोग म्हणलो ना. आणि संसारांत असलेले सगळे म्हणजे संसारांत असलेले म्हणजे या संसारात कितें तुम्ही पळयतात संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो रक्तमासाच्यो तुझ्या रक्तमासाच्यो वंदवण्यो वडण्यो आशा दोळ्यांची फुसलावणी जे कितें तूं दोळे सोन पळयताय हांगासर थंयसर मॉलांत शॉपिंग मॉलांत मार्केटींत आनी शॉपांत आनी खंय हे सगळ्यान पळयताय हे सगळें. तशेंच जिविताची पोकळ दौलत जीवनाची पोकळ दौलत तुझ्या जीवनांतली पोकळ दौलत संपत्ती ग्रेसकाय दुडू भंगार हांवें जोडला हांवें इतले कारभार केला म्हणटा न्ही तुज्या जीवनांतली ती दौलत हे सगळे बापात हांव न्ही बगार संसारात हांव आयिल्लें संसारात हांव आयिल्लें. देखून तो ग्रेस्त जाला देवान आशीर्वाद घाल म्हणा नाकात. तो आशीर्वाद देवाचो न्ही. कोण देवाक वळखना आसतना म्हणटात न्ही
हांवें कश्ट काडल्यात, हांवें गम पिळला, हांवें बिझनेस मोजें, हांवें दीस रात वावनो अशें केलां म्हणटात. ती ग्रेस काय देवा तावन येना, तें देवा तावन येना. आनी संसार आनी ताच्यो वंदण्यो अंतरतात. वो संसार अंतरता. या संसाराच्या वंदण्यो म्हणजे वडण्यो, या आशा अंतरतात. आनी पूण देवाची कुसी करता तो कोण देवाची खुशी करता तो मात्र सदांकाळ बाळता. सदांकाळ बाळता. देखून भाव भयणी, ह्या संवसाराक आशय नाकात, ह्या संवसाराच्या ग्रेस्कायक आशय नाकात. वो संसार, ह्या संवसाराची वंदवण्यो, ह्या वडण्यो आशा ससनाच्या ससनाक तुमच्या सगळ्या उराणांत भियेनाकात. कोण बापाची खुशी करता तो मात्र सदांकाळ बाळता. पूण आज कितलोसो लोक संवसाराक लाभ जाला. संवसाराक पळोवन म्हाका संवसार जाय, देव नाका म्हणल्या बरी. देव के दाळा संकट बांधाक व्यंकटरमण, त्या दाळा देवा सोदून येता, ना देवाची गरज ना. देखूनच उडास दवर हांगा आसलें तूं आनी हांव, वो संवसार जावं दी, संवसाराचें कितेंय जावं दी, तुज्या सांगात तुवें वरूंक जायना. कित्याक वरूंक जायना? तुवें हाडूंक की नाय, भियेनाका. देवाचें उतार सांगता तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी वळ 7 ते 9. 1 Timothy chapter 6 verse 7 to 9. आमी संसारी येत असताना कांयच आमी हांगा आसले, हांव आनी तूं हर एकले कोणाक सोडी नासतना, आमी संवसार येत असताना कांयच घेवन येवंक ना, कांयच घेवन येवंक ना. आनी संसार सोडून वेता असताना आनी तूं आनी हांव हांगा आसले, आमी हर एकले वो संवसार सोडून वेताना कांयच व्हरूंक शकचे ना, कांयच व्हरूंक शकचे ना. देखून हांवें म्हळें, निमाने घडये उस्वास वेताना, तुजे दोळे उक्ते कन्न निमाने घडये पळयताना आनी निमाने घडये दमच्या पयले तूं उडास कर. देव तुका या संवसारा, देव तुका म्हज्या घरा रावले रा, देव तुका कारबारा बिझनेसा, देव तुका दळबारा, तुजी पदवी वळख, तू जोंकार आनी काले तुजें सिंहासन आनी तुजें काले व्हडलें बसचें व्हडलें कदेल. आदेवस आदेवस आदेवस. देखून हांगा आसला तुमी जर तर म्हजी आदेवस म्हणली कॅसेट येदोळे आयकोंक ना तर मरच्या पयले एक पोटी आयका, नाजाल्यार वळवळोन तुमी मरतात. हांगा आसला तुमकां हर एकल्या सांगता, म्हजी आदेवस म्हणली कॅसेट तुमी जर तर येदोळे आयको ना, मरच्या पयले एक पोटी चीत दिवन आयका. आनी कोणी आयका नासतना मरता जाल्यार वळवळोन तुमी मरतले. तुमी आदेवस म्हणली कॅसेट कान घेजे म्हणच्याक न्ही हांवें, ती आयकाचे. ते दाळा कालची न्ही पुढची शिकोवन जाल्ल्या उपरांत आमची दुकान पुसता म्हणली ती शिकोवन, निमाण्या दिसाची शिकोवन काल न्ही परच्या दिसा आयकल्या उपरांत दोगां प्रायवंत भयण्यांनी म्हाका फोन केलो आमच्या कोड्याळ्यांत. ती पयलेंच्या नावार्दीक मनसिंजराच्यो भयणी आनी सदां राखोन रावतात खंय देवाचें उतार आयकोंक. आनी निमाणे त्या भयणीन फोनार म्हाका सांगली उतरां. सो फादर, हांवें आनी म्हज्या सांगात आसले म्हज्या भयणीन आमी दोगांनी संतोशान जेजूक मेळोंक वचोंक आमच्या खातीर मागा फादर. संतोशान आमी राखोन रावंक. आज सकाळी उठताना आनी गोंयांत एका भावाचे म्हाका मेसेज आयल्या, फादर अर्द वर कशें धांवता म्हणून कळना फादर, एका वराची शिकोवन दिया फादर. अर्द वर ती बी आमी सुरू करन, दोळे उक्ते दवरता कितल्या बेगीन ती आखेर जाता, एका वराचे उतार दिया फादर. एका तरणाट्यान स्टीवन म्हणल्यार आनी आमी हांगा आसली, म्हाका अमेरिका वचोंक जाय, हाज्या पयलीं दाखलो दिवन हांगी आमच्या तांगाची ती लागशिल्ली. हांगा तो सट पयस ना, एक 10 किलोमीटर पयस. ती आतां तिच्या भुरग्यांक सांगता कॅनडा आसा खंय, प्राय तिची 70 आनी 8 वर्सां. थंय गेल्ल्या उपरांत हांगा गगरो बाजू कापाडण्याची ती थंय वचून जीन्स पॅन्ट घालन, टी शर्ट घालन, आतां ड्रायव्हिंग शिकता खंय. तिका आपणाचें कार कान येवंक जाय खंय आनी तिने खुद्दू आपणाचें कार चलोवंक जाय खंय. 70 आनी 8 वर्सांची.
हंगात लक्ष खिरांत उतरून थंय सकला न्हंय कडेन तांणीच म्हाका खुद्द येवन सांगिल्ली गजाल. तरी तूं आनी हांव तेंच तयार करना सावनिंगी. येताना कांय हाडूंक ना, वेताना कांय व्हरूंक ना. ऐका परतन वास. आम्ही संसार येत असताना हांव आनी तूं आमी संवसारांत येत आसतना कांयच घेऊन येवंक ना, कांयच घेवन येवंक ना. आणि संसार सोडून वेत आनी असताना हो संवसार तूं आनी हांव आमी सांडून वेत आसतना कांयच व्हरूंक शकचे ना. कांयच व्हरूंक शकचे ना. देखून मुजें भांगार मुजें भांगार, मुजें घर, म्हजो पेटो, म्हजी मोसू, म्हजी गाय, म्हजें वासरू म्हणून संवसारांत ताका हांकां नाका अडचण चिटकोन रावा नाकात. कांय येना भियेनाकात. तुजी गाय येना, तुजी सांगता तुजी बाय येना, काय येना. जो नाव अधिकराय अलेक्झांडर मरताना म्हणालो की हांव मेल्ल्या उपरांत म्हजे दोनी हात उक्ते दवरा लोकांक दिसचे बरी म्हणालो की. कित्याक राया? कित्याक म्हळ्यार हांव येताना हांव कांय हाडूंक ना, वेताना कांय वरिना म्हूण लोकांक समजोनी म्हणालो. देखून कांय तुमच्या सांगात येना भाव भयण. पूण मुखार ऐका. तर खावंक जेवंक देवान तुमकां दिला, जेवंक तुमकां दिला, दिसपडतो ग्रास तुमकां दिला, नेसोंक पांघरूंक आनी मनसुगेन तुमकां देवाक मेसवच्या रितीन मनसुगेन तुमकां नेसोंक दिला. आसात जाल्यार आमी दादोशी न्हय. होय, कोणी हांगा नागडी भवनांत, कोणी बुकेन मोराणांत देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिसपडतो ग्रास दिला. मनसुगेन देवा मुखार आमी सादी बळी जावन जिवंक देवान तुका आनी म्हाका आमकां फावो केला. तर आमी दादोशीच सही. कित्याक? पूण ग्रेस्त जावंक आसेतले. पूण कोणी हांगा आसले तुमी हांवें शिकाचे, इंजिनियरींग करीचे, डॉक्टर जायचे, हांवें कितें MBA करीचे, हांवें MD जायचे, आनी शिकून हांवें ग्रेस्त जायचे म्हूण कोणी हांगा आसली चिंता. तर ग्रेस्त जावंक आशेतली ताळ्यांक पासांत पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदोण्यांक संपडतात. ऐकालेंगी कोण ग्रेस्त जावंक आशेतात. जर तर तुझ्या थंय कोणा हांगा आसल्या कोणा थंय जर तर ग्रेस्त जावंची आशा आसा तसली तळण्यांक सांपडटा. तळण्यांक आनी पासांक तुमी पासांत शिरकातात. भायर येवंक जायनातल्या तशा पासांत शिरकातात आनी पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदोण्यांक संपडतात. पळया न्ही कित्याक दुडवाचो मोगच सर वाईटाचे मूळ. दुडवाचो मोग म्हणले म्हजी सेपरेट 1.5 वराची VCD DVD आसा. ऐका, कोणाक हांगा आसल्या तुमकां दुडवाचो मोग करूंक जाय. दुडवाचो मोग तुका खंय पावयता म्हणून 1.5 वराची शिकोवन थंय दुडवाचो मोग म्हणली शिकोवन VCD DVD रुपार आसा. ऐका, ह्या ग्रेस तुका कित्याक जाय म्हणले अनेक शिकोवन आसा गुंडाळ्याची 1.5 वराची. तुका ती ग्रेस काय, या ग्रेस कायची आशा तुका खंय पावयता म्हणून थंय दाखयता त्या VCD त्या DVDन. ऐका, दुडवाचो मोगस सर वायटाचे मूळ. संवसारांत वायट आसा दुडवा वरवीं, समाजांत वायट आसा दुडवा वरवीं, तुज्या कुटुंबांत वायट आसा दुडवा वरवीं, तुमचो वायट संपटलाय दुडवा वरवीं. आज खुन्यो जातात दुडवा वरवीं, आज कोणाचो रेप जाता दुडवा वरवीं, आज कोणागे मसण ताका अन्याय जाता दुडवा वरवीं, आज तुझे ते मोसर दुडवा वरवीं. दुडवाचो मोगस सर वायटाचे मूळ आणि ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयस सरून गेल्या. कोणाक पयशांचो मोग आसा तांकां भावार्थ ना, तांकां देवाची वळख ना, देवाचो मोग ना, देवाची गरज ना. कितल्या जाणांनी सांगला म्हजो देव म्हज्या बोल्सांत आसा म्हणून पयशे दाखयल्ले आसात आनी तांकां हांवें सांगलें आसा तोच तुजो देव तुका एक दीस वाटेर घालतलो. काल राती 10 वरार बायला गांवांत एकली बहीण म्हाका फोन करून सांगता म्हजो भाव आनी बायलेची, म्हज्या भावाची बायल ती वाटेर पडल्यान फादर, तुमकां कोणाची वळख आसल्या तांकां मुंबय वाटेर पडल्यान खावंक ना जेवंक ना, तांच्या दोगां भुरग्यांक शिकाप दिवंक तांकां कांयच आदार ना, कोणाची कुमोग तांकां दिया. हांवें सांगलें तांकां वाटेर ती पडल्यान जाल्यार ताका कारण आसा म्हळ्यार. आनी ह्या भयणीक हांवें सांगलें तूं थंय म्हाका
सांगताय तू असा दुबई तुझ्याकडे काही कुसतात आणि तुझ्या घराक हांवें भेट दिल्या तुझ्या व्हडल्या बिल्डिंगाक हांवें भेट दिल्या तुझ्या बिल्डिंगात एक फ्लोर तुवें व्हडली भायल्या गांवांतून हाडिल्ली ती व्हडली एक्सरसायजाची मिशीन आसात सर मिशिनां उट्ट केल्यात 10 करोडाची मिशिनां थंय आसात ती घाल्या दवरल्या थंय धूळ काडून खावून घे म्हणून विचारल्या ती घाल्याक दवरल्या ते सगळ्या माळयेर फ्लोरार जिम बायला गांवांत येतल्यांक एक्सरसायज करूंक तांकां बरें एक्सरसायज करून सकयल्या फ्लोरांत सगळ्यांक डायनिंग करून जाय जाल्यार खावन मजा मारूंक करोडांनी तुमच्या त्या बिल्डिंगांत तुमी त्या रुपार दवरल्यात ते विकून कित्याक ह्या दुबळ्यांक तुमी कुंभकर्णान घे म्हळ्यार कालच्या रातीन म्हाका आयिल्लो फोन बायल्या गांवांत दुडवासो मोगू सर वायटाचे मूळ आणि ही आशा धरलेले थोडे भावार्थ तातावन पयसरल्यात आणि आपली काळजां साबार कष्टा दुखांनी तांणी शिंदून घेतली आणि आपली काळजां तांणी कष्टा दुखांनी शिंदून घेतल्या 3 दिसां पयलीं इस्रायलांतून एकलो भाव म्हाका फोन कर म्हणटा बरें काम आसा फादर म्हाका बरो सांबाळ आसा फादर पूण म्हाका भेन दिसता म्हाका बेजार आहे म्हाका हात कामतात म्हाका सगळी कूड कामता फादर हांवें सांगलें तुज्या पयशांनी तुका भलायकी जोडूंक जायना तुज्या पयशांनी तुका धैर्य जोडूंक जायना तुज्या पयशांनी तुका जिवीत जोडूंक जायना वच इस्रायलांत त्या बसयल्या गांवांत आसा म्हणटाय वच जेच्या पांयां हप्त्या येपटी म्हयन्याक येपटी जेरुसलेमा वच तुझ्या खातीर रगत वरिल्ल्या त्याच्या फोंडा सरशी वच तूं जल्मल्या त्या इगर्जेक वच ताणें थंय गेसमानी त्या मळ्यांत देवाक उलो मारल्या जाग्यार वच सरपडून हात उबारून माग म्हळें हांवें ताका आसा इस्रायलांत कांय उणे नात पयशे आनी म्हणटा म्हाका शांती ना म्हाका समाधान ना म्हाका भेन दिसता म्हाका आंग कामता हांवें सांगलें ताका तुज्या पयशांनी तुका जोडूंक जायना भिनाका सर वायटाचे मूळ आनी कितें जालां भावार्थांत हांव ते पयस गेल्यात आज पयशे आसले कितल्या जाणां देवाचो मोग आसा देखीक हांवें सुरूच आनी मागलां आमकां ग्रेस्त करिनाका सोमिया संवसारी दृश्टीन आमकां ग्रेस्त करिनाका आमकां ग्रेस्त कर तूं सर्गीच्या दयेन सर्गीच्या दृश्टेन आनी तें कशें माथेवाच्या वांजेलांत आवाज सो वोळ एकणे सांगता ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 सर्गीच्या दृश्टेन हांवें तुवें आमी ग्रेस्त जावचें म्हळ्यार कितें मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 माथेवाचो वांजेल आवाज स आनी वोळ 19 संवसारान तुमकां दिरवी देखून असो देवाचे उतार सांगता हांगा आसल्या भावा भयणीनो म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार संवसारांत तुमी तुमकां दिरवी पुंजय नाकात म्हाका आस्त आसा 3 दिसां पयलीं म्हाका म्हजे कावन्सिलिंगाक आयिल्लो भाव आयकून म्हाका मस्त दूख भगलें आनी तो म्हणटा फादर अरे हांव डॅडी मम्मी आनी म्हजो भाव आमी हांगा आसा आनी डॅडीच्या मम्मीक हांव मिस पळयता पूण डॅडीच्या निमाण्या भयणीन डॅडीच्या मम्मीक पयशे खावन गी तिका कालें पुसलावन गी तिचे कडची सिग्नेचर काणी सगळो जागो तिच्या नांवार केला कोणें बापायच्या भयणीन निमाण्या भयणीन आकयन आनी तो म्हणटा तिका कांय उणें ना एकच भुरगें फादर अरे वो आसलो सगळो जागो तिणें तिच्या नांवार करून घेतला आनी थंयच लागीं आनी एक बिल्डींग आसा ते सगळे बिल्डींग ताणें सगळे फ्लॅट काडून गेला कोडयाळांत आनी एक फ्लॅट काडून गेला आनी एक कडेन आनी कितलो जागो काडून दवरला आनी आमकां त्या घरांत वट जावन जल्मून वट जावन आनी तिच्या आवयक म्हजो बापूय तपासता आमकां रावंक जायत घर ना जागो ना म्हणटा पळय आनी संवसारांत दिरवी पुंजय न्ही एक आसलें पावना कोण आकन गेला म्हाका आनी एक फ्लॅट जाय म्हाका आनी एक प्लॉट जाय म्हणजे आनी एक जागो जाय संवसारांत दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम म्हणटा तसल्या दिरव्यांक कलम म्हणटा कितल्या जाणांनी खान घेवन दवरल्यात हांवें सांगलें त्या भयणीक काल बायल्या गांवांतल्यान फोन केल्या भयणीक खान घेवन इतली कार आनी दवरल्या ती माती खाता ती कोण तुका दुबळ्याक कुमो केल्या कितें येदो व्हडलें बिल्डींग बांदून दवरलां ती ताले मारन ते विकून दुबळ्यांक कुमो केल्या कितें आनगाले मिशिनां करोडाची सगळ्यांत ते विकून कित्याक तूं कुमो करिनाय हांवें सांगलें आमचें काम सोशल वर्क न्ही आमचें काम देवाची वळख दिवन हर एकल्याक देवाचो आदार जोडून दिवचें काम आमी बिझनेस करिना म्हळें तिका इतलें पुंजोवनी दवरनी देखून संवसारांत दिरवी पुंजय नाकात कला म्हणटा
कीड खाता सोर कन्ना घालणं नगयतात. आज सगळ्यांनी बंगार रास केला सोर सडल्यात येतात आणि वणकाणी येतात. मागीर एकली केदाळे तेंच लक्षला गावताना म्हाका मेळोंक येतना पुरो हात बोर कंगना व्हडली गळो बोर बंगार आनी कानान दाट कर. हांवें सांगलें आळे बाई अशें हें नाका, तुज्या बऱ्या सांगता, तूं अशें बंगार घाललें वचून पळयतना तुज्या पाटल्यान येवन ओढ नेल्यार तूं कालें करताय. तुजें इतलें बंगार आसा दाखयताय तूं. आणि एका शुक्रार एकली बॉम्ब मारता रडून जेजू मुझे बंगार म्हाका पार्टी दी जेजू, आतांच्या मोलाक ते 13 लाखाचे बंगार जेजू, मरच्या पयलीं म्हज्या हातांत घाल जेजू. शुक्राराच्या मागण्याक अशें ती मागता. मागीर हांवें मिसावळा सांगलें तिका येताना बंगार काडून वताय बाये, ह्या जल्माताना बंगार हातांत काडून आयल्या. देवाचे उत्तर सांगता भावा बहिणीनो, निमाण्या घडी तुझे बंगार तुझो आत्मा बचाव करीना. निमाण्या घडी तुझो जागो तुझे आस्त तुझो आत्मा बचाव करीना. निमान घडी तुझी एका करोड्याची गाडी तुझो आत्मा बचाव करीना. पेपरार आयिल्ली गजाल गोत्ताक तुमी 3 वर्सां पयलीं हांवें खुद्द वाचलेली. तामिळनाडान देखलो ताजे एक पोरणे एंटीक कार, आतांच्या काळार त्या काराक करोडांचे एक हें मेळटा, मॉल मेळटा. ताणें मरच्या पयलीं ताजें वील आसलें, हांव मेल्ल्या उपरांत हें कार तुमी कोणाक दिवं नजो, ह्या कारा समेत म्हाका पुरीचे म्हणून. आनी ताका ताच्या कारा समेत पुरचे खातीर फोंड न्ही बांय कोंडीचे पडली आनी पुरीचे पडले. कित्याक जर तर त्या कारा सांगात ताका पुरी ना जाल्यार दुसरें कोणें वापरल्यार तें कार हाजी नाड ताका खंडीत दसता. हें हांव तुमकां सिधा सांगता. कोणें सांगलां तर अळे म्हजी मेल्ल्या उपरांत म्हजी कापडां कोणें आपड नजो म्हूण कोणें सांगलां जाल्यार ती आपड नाका. आनी तुमी आपडल्यार नसल्यार तुमकां खंडीत येवन दसता, तुमच्या आंगार येतात ती. कित्याक असली हांवें सांगचें न्ही, असले जायते आसा धाकले म्हजे कडेन. कित्याक ताजो आत्मा साल्वार जावन तो आनी कित्याक जाग्यार तो भोंवन आसा. आनी की तो त्या गाडयेक जायते जाणां म्हजे कडेन येवन विचारला, फादर एक्सिडेंट जाल्ली गाडी, ही बाईक हांवें आतां मोलाक उण्यार मेळटा काणगेत घ्या, काणी नाका तूं एक्सिडेंटान मरशी. सांगला सिधा, हांव सिधा सांगता, म्हाका कांय ना. ही पितीसपणांनी तुज्या बऱ्याक सांगचें हांवें. कित्याक तो जीव आसतना तो बाईक काडून गेल्लो मनीस, त्या बायकाक वनवून गेल्लो मनीस ते बाईक सोडूंक आयकना, म्हळ्यार सोडून वचूंक. देखून सुदीर्वी सरगार ते कीड खायना, कलम मांडिना, सोर कान्ना घालिनात. देखून भाव भयणी कितले तुमकां आनी की गुंडायन तुका सांगत जाल्यार ती दुडू आसो मोग आनी ग्रेस काय कित्याक जायत ह्यो CD VCD DVD वरांनी आयका, गुंडायन आयका. आनी ताका तुमकां कळटलें ग्रेस्त जावचें म्हळ्यार कशें. जानवायन ग्रेस्त जावचें, मोगांत ग्रेस्त जावचें, कुरपेंत ग्रेस्त जावचें, देवाच्या सक्तेंत ग्रेस्त जावचें, धैर्य बोळ भलायकी जोडून आमी ग्रेस्त जावचें. ती ग्रेस्त काय हो संवसार दिवंक शकना. देखून आमी वाचता लुकाच्या वांजलांत अवस्वर 18:25, लूक 18:25. ग्रेस्त मनीस हो संवसार जिखून, हो सगळो संवसार जिखून आत्मा उगडे जाल्यार पळया ताका सर्गा वचूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. एक खरें म्हळ्यार कॅमेल वंटे सुवेच्या बिड्यांतल्यान भितर सरता खंय, पूण एका ग्रेस्त मनशा सर्गा वचूंक जायना म्हणटा लुकाचो वांजल अवस्वर 18:25, लूक चॅप्टर 18:25. एक खरें तरी सुवेच्या बिल्डांतल्यान पाशार जायत, पूण एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितले ससाऱ्यान प्रवेश जावचो ना. ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक शकचो ना. देखून संवसारांत ग्रेस्त जावंक जाय, सर्गा वचोंक जायना. देखून माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 5:2 सांगता, अंतस्कनी दुर्बळी भागी सर्गींच्या रास ती देखतली. देखून तुमी हांगा दुबळी म्हणून कांय बेजार करिनाका. सर्गींचे रास तुमचे म्हणटा देवाचे उतर. मॅथ्यू चॅप्टर 5:2, माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 5:2 कितें म्हणटा आयका. कोण निजाय की भागी, आपूण
दुर्बळी म्हणून जाणा आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसोन ती कितली भागी जाणा आसा ती कितली भागी सर्गींचे राज तांचे सर्गींचे राज तांचे लेकिन भाव भयणीनो हांवें इतली वर्सां आतां 50 वर्सां भरता जाल्यार सुखोणी एक पावटी तरी एक घडी तरी कोणा खातीर ताका ग्रेस्त कर ताका पयशांनी ग्रेस्त कर आस्तीन ग्रेस्त कर भांगरान ग्रेस्त कर एकल्या खातीर मागोन आनी मुखारी मागचो ना बिये नाका कित्याक हांव जाणा कितें ती जावन आसा सर्गींची ग्रेस्त काय कितल्या जाणां म्हणजे भांगर सोरला पाद मागा हांवें सांगलें हांव मागना आनी तरी सर्गींची देणी पोवूंक जाय म्हणजे हांवें कित्याक 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत म्हाका देवसारीची कामां करूंक नाका आमी वाचता तुजी आस्त तुजें बदीक तुका खंयसर व्हरता म्हणून लुकाचो वांजेल आमकां सांगता अवस्वर 12 आनी ओळ 15 तावन 21 लूक चॅप्टर 12 वर्स 15 to 21 उपरांत तांकां ताणें सांगलें उपरांत जेजून तांकां सांगलें पळया सर थराच्या अपस्वार्थांत स्वार्थांत आशेतावन वडण्यांतावन स्वार्थांतावन अलग रावा तो ग्रेस काय सोदता तूं ग्रेस काय आशे नाका अलग रावा कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावये मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना तुजी आस्त बदीक तुजो पयसो तुका समाधान देना भलायकी देना शांती देना संतोष देना उल्हास देना तुका एकवट देना तुका उजवाड देना तुका शांती देना तुका आत्म्याची बाचावी देना कितलोय दुडू आसो दी तुजो दुडू तुका खंडी जावन सर्गींच्या रासाक वरिना हांवें तुमकां हाच्या पयलीं एक दाखलो दिल्लो एका रितीन देखली म्हाका पयलें त्यो न्हू म्हणजे हांव मेल्ल्या उपरांत म्हाका 30 मिसां भेटय म्हज्या आत्म्या खातीर 30 मिसां भेटय म्हणून 30 मिसांचे पयशे दितना सांगलें तूं मेल्ल्या उपरांत म्हणटाय तूं मरच्या पयलीं हांव मेल्यार तुजे पयशे तूं सुदवर म्हणे हांवें आज चिंता आमी मेल्ल्यांक कितलेय पयशे दिवन आमी मिसां भेटयल्यार मेल्ल्या आत्मे सालवार जायनात पोर एकली येवन विचारताली म्हणजे तरी आमी कित्याक मिसां भेटोवची हांव मिसां भेटय म्हूण सांगना मेल्ल्यांक पण मेल्ल्यांचो पाद्र तुका आसा जाल्यार देवान जेजून खुर्सार रगत वारोवन आमकां जिवीत दिलां त्या मेल्ल्या आत्म्यानी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक दसून जो म्हणून जेजूचें संरक्षण ते मिसाचें बलिदान तूं स्विकार कर तुज्या कुटुंबाच्या आनी तुज्या आत्म्याच्या बऱ्यापणा खातीर तितलेंच सोमिया म्हाका ह्या वायटांतावन ह्या कोट्या आत्म्यांतावन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक निवार त्या सरिल्ल्या आत्म्यांतावन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक वायट जावंक सोडी नाका देखून तुजो तो सॅक्रिफायस तुजो तो त्याग हांव मानून घेता आनी तशें त्या कारणा खातीर उद्देशा खातीर तुमी भेटयता जाल्यार तुमकां संरक्षण जेजू आपल्या मरणा वरवीं खुर्सा वरवीं ते मिसाच्या बलिदाना वरवीं मात्र तुमच्या भावार्था वरवीं तें तुमकां फावो जाता देखून ऐका कितली आस्त तुका कितें करता कितलीय ग्रेस्त जावयेत तुमी कितलीय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना तुजी आस्त तुजी बदीक तुजी ग्रेस्त काय तुजें जीवन जायना आनी उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली जेजून एक बरी ओपार सांगली ऐका ही ओपार ऐका बरी ओपार हांवें काणी सांगली तुमकां जेजू ताज्या वनी बऱ्यो बऱ्यो ओपार सांगता एक बरी ओपार जेजून तांकां सांगली एक ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एका ग्रेस्त मनशाचे भुंयत भुमीत एक पोटी उदंड बंपर क्रॉप उदंड पीक जालें तवळ तो आपणा इतला चिंतूंक पडलो तवळ तो ग्रेस्त मनीस आपणा इतला चिंतूंक लागलो हांव कितें करूं म्हणजे पीक दास्तान करूंक म्हाका इतलें पीक आसा बंपर क्रॉप दास्तान करूंक सुवात ना मू जागो ना मू शेकीन तो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोण घालता म्हजी कोठारां म्हळ्यार गोडाऊन हांव मोण घालता ल्हान आसात न्ही गोदामा कोठारां हांव मोण घालता आनी व्हडकन व्हडले व्हडले लॉजिस्टिक्स व्हडली कोठारां हांव बांदता आनी सगळे म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरता सगळे म्हजें पीक म्हजो माल व्हडल्या कोठारांनी हांव भरता उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा अदृष्टवंत मनशा उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा
अदृष्टवंत मनशा लकी फेलो अदृष्टवंत मनशा सबार वर्सां कितली वर्सां जाय तितली पावाशें दास्तान केल्ले रास केल्लें पुंजयल्लें एफडीन दवरलें ह्या बँकांत त्या बँकांत दवरलें ही आस्त ती आस्त जायते कडेन कन्यन दवरली आस्त तुका आसा सबार काळ आनी सावकासाय घे देखून सावकासाय घे खा पिये आनी गम्मतांक मार कितले आसा तुका पुंजयल्लें रास आसा गम्मत मार खा जाय तेंका पिये गम्मत पिये आनी गम्मत मार आनी पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा कोणे सांगलें कितें सांगलें हत्त पिशा वाच मुखार आयच्या राती तुजो जीव तुजे तावनां विसारचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो आज आवय बापायने भुरग्यांक जाय म्हणून कान्योन दिला धरपता तूं शिकताय न्ही गी आमी शिकताना सोलोन गेल्यार वण्णी आतां आमच्या गुस्तार तूं कारार वच कार कान्योन दिला आज कार उरला पूत मेला बापाय आवय न्ही तांकां बायक कान्योन दिला बायक सोलोन गांकारान सोलोन बायक उरला पूत गेला मेला कितले जातले जाय तुमकां दिया तुमच्या भुरग्यांक दिया फॅशनाचे पुता आयच्या काळार ते पयलेंचे कोणी नेसानांत गागरो बाजू नेसानांत आजकाल फॅशन खंय दांपीचे ते दांपूनच पुता दाखयचे पुता देखून नेस पुता येला तुज्या दुवेक कोणे तूं जाणाय दिया देवाचे उतार कितें म्हणटा हे ते पिशा आयच्या राती तुका तुजो जीव तुज्या लागसो विसारचो आसा तुवें दास्तान केल्लें सगळें कोणाचें जातलें सोवतेन म्हणली उतरां तूं वेता जाल्यार वस हांव दुसऱ्याक सोदून वेता दुसऱ्याचें जातलें आनी की गुंडायन ती शिकोन 1.5 वरांची शिकोन आसा हांवें सांगलां तुमकां दुडू आसो मोग या आनी शिकोन ग्रेस काय कित्याक जाय गुंडायन ऐका ताज्या उपरांत खंडीत तुमी ग्रेस कायची आशा खंडीत करिना कित्याक देवाचें उतर गुंडायन दिलां तें धाकल्या मुखांतरी दिलां आनी जेजून तुका आनी म्हाका आमकां समजोवच्या रितीन तें विवर्स दिलां देखून चवथेन कितें म्हळें तूं वेताय जाल्यार वस हांव दुसऱ्याक सोदून वेता देखून हो संवसाराची आस्त बदीक ग्रेसकाय दुडू भंगार तुजें नांव पदवी अधिकार तुजी वडवीकाय तुजे सांगाता पोंडाक देवाना कीर्तन 40:9 इगडे ऐका कीर्तन 40:9 वोळ 10, 16 आणि 17 Psalm 49 verse 10, 16 and 17 कितें म्हणटा इकडे ऐका कित्याक पळे ऐका हांगासर हर एकले ऐका शाणे बुद्वंत मनीसय मरतात शिकले मरतात शिकानातले मरतात तसे पिसो आणि मूर्ख पिसोय मरता मूर्खी मरता बियनाकात आपली ग्रेस काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात ते तांची ग्रेस काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात तांणी पुंजयलें सगळें दुसऱ्यांक सोडून वेतात देखून दुबळोय मरता ग्रेस ती मरता सांगताना मात दुबळो मेलो ग्रेस्तोन तरलो पाद्री देवादीन जालो म्हूण तुमच्या भाशेंत तुमी एकल्याक आनी एकल्या वयर दवरल्यार तेगी मरतात आनी कितें तांणी पुंजयलां ते दुसऱ्यांक सोडून वेतात देखून 16वी वळ कोण एकलो ग्रेस्त जालो देखून कोणी एकलो ग्रेस्त जालो म्हणून बियनाका कोलवाचें घर आले नळ्याचें वचून टेरसाचें जाला पोर सायकल गुड्डेतलो आज बायकार न्ही कारार भोंवता म्हणून अरे पोर चड्डी घालून येतालो आज बरें करून जिन्स घालून फॅशन करून येता म्हणून अरे पोर मुसार उदक पिवसो आज बिस्लेरी पियेता म्हणून कोणी ग्रेस्त जालो म्हणून तुम्ही चिंता करिनाकात आनी ताच्या घरचे वैभव सडता ताच्या घरचो वैभव सोडलो म्हणून घर असले रावल्यार जाला म्हणून चिंता करिनाकात तो
मरतना कांयच वर्सो तो मरतना कांयच वर्सो ना ताचे वैभव ताच्या पटल्यान फोंडांत देव तुझो वैभव तुझी वडवी काय तुझी ग्रेस काय तुझ्या पटल्यान फोंडांत देवची ना मायकल जॅक्सनाक 25 लाखाची पेट करणे ताका पुरलें काही पण आयले वार एका बहिणीक अंजेलिका म्हणल्या बऱ्यो बहिणीक 23 वरां 23 वरां कोणांनी सर्ग दाखयल्या वेळार जेजून ताका थंय दाखयला खंय उज्यान उलपोन्स 25 लाखांची पेट करून पुरल्यार कितें ह्या भांगाराच्या पेटेंत पुरल्यार तुका सर्ग उक्तो जायना भियेनाका देखून चवथी कोण म्हणलें तुमची समजून घेया वेताय तर वस्तू हांव दुसऱ्याक सोदून वेता तुज्या सांगता ती येवची ना आता तिसरी कोण पळया तिसऱ्यान कितें म्हळें येता येता तुका खंयसर पावंक आसा थंयसर हांव पायता आनी उपरांत हांव म्हजी वाट धरता म्हणटाली तिसरी कोण ती तिसरी येता येता तुका खंयसर पावंक आसा थंयसर हांव पायता आनी उपरांत हांव म्हजी वाट धरता म्हणटाली तिसरी कोण ती कोण तिसरी तू म्हणटाय न्ही म्हजो भाव म्हजो दादा म्हजी मम्मी म्हजे बाय म्हजो दत्तू म्हजो भांगार म्हजो पुतला म्हजो चिन्नू म्हजो मुन्नू म्हजो किट्टू म्हजो पुट्टू आका ताका हांकां तांकां कशें चिटकाता वनवाता आणटात हांव नेंगे तो मात्र म्हजो उरली पुराय कोणी न्ही म्हाका मुजी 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 म्हणून आमी आमकां जाय जाल्ल्या कडेन मात्र मुजें कुटाम टाम टाम मुजें कुटाम उरली कोणी न्ही म्हाका ओ संवसारी संबंध भाव भयणीनो तुमच्या सांगाता उराना या तुमच्या सांगाता येना देखून हाज्या पयलें भितरली पेकोनी म्हणल्यार म्हज्या शिकोवण्यात हांवें सांगलां हर एका मनशाचो संबंध बदलता 9 म्हयने आवयच्या गर्भांत आवय कडेन मात्र जल्म मारल्या उपरांत 9 वर्सां आवय कडेन बापाय कडेन वडा ह्या ल्हान भावा भयणी कडेन मात्र 9 वर्सां जाल्लेंत इस्काला वेताना तो संबंध आवय कडेन भाव भयणी कडेन तुरता इस्कालांत इश्ट इश्टिणी कडेन तो मुखारसून वेता थंय कितलो वेळ आनी 9 वर्सां 18 जाताना चेडू चेड्याक सोदता चेडो चेडवा सोदता आनी खंय बोली आनी कितें रान सोदतात तुमी जाणात खंय गजाली जातात ना आवय बापाय ना भाव भयणी ना कोणाचें आयकूंक ना गेली रजिस्टर जाली रावली सारकें जाल्यार थोडी वर्सां सांगात रावली ना तुजी वाट तूं पळय म्हजी वाट हांव पळयता ती एकामेकाक दुसऱ्या वाटेन वतात आनी मागीर आवय बापाय सांडिल्ल्या उपरांत हें सगळें निसंतान जाल्ल्या उपरांत कोणाचो आदार तुका ओ संवसारी संबंधी शाश्वत नाही हांवें तुमकां साबार दाखले दिल्यात आतां हांवें दिता ल्हान आसतना कितें मोग बाबा बाये बंगारा पुतुला राजा चिंटू पिंटू कुंटू हो कितें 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 का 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 म्हाका इल्लें दी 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 वर जाताना खंय येता गी वो मोग ही वळख वो संबंध हांवें सांगलां ल्हान आसतना बाबा वर जाताना भाव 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 एकलो जाता अल्सेशियन आनी एकलो जाता डॅल्मेशियन आनी तिसरो कोणी आसा जाता डॉबरमॅन वळखानात कितल्या भावांनी कितल्या भावांक कोर्टी केला कितल्या भयणीक पोलीस स्टेशनाक केला कितल्या भावा भयणींनी भावा विरोध भयणी विरोध कोर्टीन केसी घाल्यात कितले दाखले जाय तुमकां देखून वो संबंधी तुमच्या सांगाता उराना ओ संबंधी तुमच्या सांगाता उराना भाव भयणीनो देखून जेजू म्हणटा मार्काच्या वांजलांत आवाजवर 3 वळ 31 तावन 34 पर्यंत मार्क चॅप्टर 3 वर्सेस 31 to 34 इकडे ऐका जेजूची उतरां म्हजी उतरां न्ही जेजूच म्हणटा कोण म्हजो भाव कोण म्हजी बहीण कोण म्हजी आवय कोण म्हजो बापूय जेजूची उतरां ऐका मार्काचो वांजल आवाजवर 3 आनी वळ 31 तावन 34 पर्यंत तितल्यार ताचे आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावले ताची आवय आनी ताचे भाव जेजूसाची येवन पावले पूण भायर रावून तांणी जेजूक भायरच रावून ती जेजूक आपोवंक लागली लोकांचो जमो ताचे लोकांचो व्हड एक जमो ताच्या भोंवतणी आसलो देखून तांणी ताका सांगलें अळे तुजी आवय आनी अळे तुजी आवय आयल्या आनी तुजे भाव आयल्यात आनी ते तुका विचारतात म्हणून रावलात तुका विचारतात म्हणटाना पूण जेजून तांकां जाप दिवन जेजून ताका जाप दिवन कितें म्हळें ऐका म्हजी
आवय कोण, म्हजी आवय कोण, आणि म्हजे भाव म्हजे भाव कोण, आणि भोवतणी बसून ताज्या भोवतणी बसून देवाच्या उतार ऐकताल्यांक दाखोवन जेजून म्हळें, दिश्ट गुंडोन ताना म्हणलें, ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आणि हांगा आसात म्हजी आवय, हांगा आसात म्हजे भाव, आणि जो कोण देवाची खुशी करता, कोण देवाची खुशी करता, तोच म्हजो भाव, तोच म्हजो भाव, म्हजी बहीण, म्हजी बहीण आणि म्हजी आवय, आणि म्हजी आवय. कोण देवाची खुशी करतात. देखून संसारीक कुटाम सरकार कुटाम जावन उरतले म्हण चिंती नाकात. कितलेय दाखल्यावन दिवंक शकता. संसारी तुजी बायल ती सरकारी तुका सांगात दितले म्हण चिंती नाकात. या तुजो घोव सई तुका सांगात दितलो म्हण चिंती नाकात. देखून तुमचो आत्मो बचाव दवरा. उरलें कोणी येना. देखून सो आदेश म्हणल्यार त्या कॅसेटी तुमकां आयकोवंक मेळटात. आज तुका आनी म्हाका आमकां समजोवचें ना. निमाण्या घडये तुका कळटलें. आज आसरांत आसल्यांक कळना, आस्पत्रेंत वळवळटल्यांक कळना, आनी काल एका भयणीचे फोन म्हाका, हांव हांगा पॅन कार्ड मोडून आस्पत्रेंत आसा, घोव थंय सुमार वर्सां पॅरालिसीस जावन घरा आसा. फादर म्हाका आवयची सेवा करीचे, म्हज्या घोवाची सेवा करीचे, म्हजी भुरगीं येनात, म्हज्या घोवाच्या कुटुंबांतली कोणी येनात, म्हज्या आवयक जल्मांतली दुसरी कोणी म्हजी भाव भयणी लागीं येनात. फादर हांवें कितें करीचें म्हणटा ती भयण. जीव आसतनाच पडोन पॅन कार्ड मोडलां, तिच्या आस्पत्रेंत आसा, आनी एकली तूं मागण्या घेवची, दूच एकली पळयता. ती म्हणटा म्हजे दुसरे भाव कोणी येनात फादर, भयणी येनात फादर, म्हजी भुरगीं येनात फादर. म्हजो तूं घोव पॅरालिसीस जावन एका कुशीची सायड नासतना 3-4 वर्सां जावन तो बेड्डार आसा फादर. ताकाय पळय हांवें, म्हज्या आवयकी पळय हांवें, कोणी नात. देखून तो आदेश म्हणल्यार कॅसेटीन जीव आसतना तुवें आनी हांवें समजून घेवच्या खातीर हांवें घडलां तें कंतार. म्हजी मोडलें कोणी ना, म्हजी मोडलें कोणी नात, या वेळार दिवंक सांगात, खबर जाली जिणी म्हजी या फोडा या संवसारान. ना बापोय ना वय सांडला हांवें सर्वांकी, भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. येतात गे, तुका खंय पावक आसा थंयसर पळयता आनी हांव म्हजी वाट धरता. म्हणून हांवें तिसरेन अर्थ तो, ना मावळो ना बापल्यो या घडये म्हाका कोण पावलो, म्हजो इश्ट जावं सयरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो. कोणी येनात. हांव येता न्ही, हांव तुका सांगात दिता न्ही, एकात पेटेंत आमी सांगाता न्ही द्या न्ही, एकात पोंडात आमी आमकां पुरोंक सांगया न्ही. कोणी येनात. एक सुरो जल्माल्लो पूण सकडा संगी जियेल्लो, या संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून हांव गेलो. एक सुरो जल्माल्लो हांव सकडा संगी जियेल्लो, या संवसाराक आशिल्लो आतां सकडांक सांडून हांव गेलो. कोणी येनात. देखून जेजून म्हणा लुकाच्या वांजेलांत आवासवर 14 आनी वळ 25. लुकाचो वांजेल आवासवर 14 आनी वळ 25. तूं म्हजो पाटला करूंक आशेताय, तूं म्हजो मोग करूंक आशेताय, तुज्या आवयक सांड, तुज्या बापायक सांड, तुज्या बायलेक सांड, तुज्या घोवाक सांड, तुज्या भुरग्यांक सांड, तुज्या आस्त बरेक सांड आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणटा. आयका लुकाचो वांजेल आवासवर 14 आनी वळ 25. एक दीस लोकाचे वोड जमो, एक दीस लोकाचो वोड जमो जेजूच्या पाटलान वेतेले. जेजूच्या पाटलान वेतलो. तवळ पाटींग घेवन तांकां तो सांगितलो. त्या दळा त्या जम्याक जेजू पाटींग घेवन कितें म्हणटा आयका. जेजून म्हणलें उतरां, जेरीन म्हणलें उतरां न्हय. आतां जेरी अशें सांगता म्हणून तुमी म्हणनाका म्हळ्यार म्हाका भंय. जेजू त्या लोकांच्या जम्या थंय घेवन म्हणालो, जर कोणी म्हजे सरची येता, जर कोणी म्हजे सरशी येता, पूण आपल्या आवय बापायक, पूण आपल्या आवयक आनी आपल्या बापायक, बायल्या भुरग्यांक, आपल्या बायलेक आनी भुरग्यांक, भावा भयणीक, भावांक आनी भयणीक आनी आपणांकच पाठ करिना, तर ताच्यान म्हजो सीस जावंक नजो. पळया न्ही. देखून आमी संवसारांत आसतना जेजूनी चड आमच्या आवय बापायचो भाव भयणीचो आनी सैऱ्यादारांचो मोग केला तर कांय फायदो ना. भावा भयणी ती येनात भियेनाकात. कार्य जालें वयस मेलो तितलेंच. देखून तिसरेन म्हणलें उतरां उडास दवरा, येताय न्ही रावताय न्ही, येता येता तुका खंयसर पावंक आसा थंयसर पायता आनी उपरांत म्हजी वाट धरता म्हणाली.
तुमची भुरगीं तुमच्या सांगात रावना भियेनाकात. तांकां तांची बायल भुरगीं जाताना तांच्या कुटाम जाताना तूं खंय पडल्यार आसऱ्यांत वच, तो भाव पळोवन दी, वो भाव पळोवन दी. कोणी येवन हांव पळयता म्हजी आवय, हांव पळयता म्हजो बापाय, कोणी दावून येनात भियेनाकात. तशें म्हणटाना दुसरी कोण समजून घ्या. दुसऱ्यान कितें म्हळें येता येता तुज्या सांगातात रावता, तुज्या खातीर राखोन आसा, आंतुळणार पडोन आसा. दुसरी म्हणटा. आनी कोण ती दुसरी? कोण ती दुसरी? पूण कितलो तेंप सांगूं जायना, पूण रावता तुज्या सांगातात रावता, पूण कितलो तेंप सांगूं जायना म्हणाले. कोण? तुवें पळय खावन जेवन हर एक दीस बरें करून एक्सरसायज व्यायाम करन, दाटी मोटी करन, स्वर्गार आयिल्ली सोबयलेली तुजी कूड. तुजी कूड येता की तुजी सांगाता रावता की तुजी सांगाता. जल्मातान मरता पर्यंत हर एक घडी म्हणल्या परी खावचें धरलें, पिवचें धरलें, न्हेसचें धरलें आनी जोडुलें सगळें आमच्या कुडी खातीर आमी करचे जावं न्ही. कुडीच्या खाणा खातीर, जेवणा खातीर, पिवण्या खातीर, न्हेसना खातीर, कुडीच्या खुशालकाय खातीर, सुखा खातीर न्ही. पण कांय प्रयोजन ना भाव भयणीनो. दावपादेसा म्हज्या कांतार तुमी आयकलां. मातयेंत हांव आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय, खाली सातानी आयिल्लो तूं खालीच पाटी वेतलोय. तुजी आनी म्हजी कोड मातयेंत हांव आयिल्ली म्हणटा देवाचें उतार. जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 19 म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 आणि वळ 19. तुजी कूड म्हजी कूड हांगासर हर एकट्याची कूड कितें जावन आसा आयका. धरणींतलो तुका काडलो, धरणींतलो तुका काडलो देखून, धरणीक तूं पाटी वसा, धरणीक तूं पाटी वसा सर, कपालाचो घाम कपालाचो घाम व्हरोवन तुजें पोट भरतलो, तुजें पोट तूं भरतलोय. वय वय धूळ तूं, वय धूळ तूं, आनी धुळीक तूं पाटी वेतलो. गोरी असल्यारी धूळ, सावळी असल्यारी धूळ, मोठी आसली धूळ, बारीक आसली धूळ, लंब आसली धूळ, मोठी आसली धूळ, भलायकेंत आसली धूळ, पिड्यांत आसली जातात कितें. मनशाची कूड धरणीची माती पोवन घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती पोवन घेता ती रूप देवाचे हाती. ऐकोण आहे. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो, देव सारक्यासो. तुझो जीव मात्र देवाच्या सारक्यासो आणि सुरपायासो, तुझी कूड नाही. देखून जेजून म्हणा जुआंच्या वांजलांत अवस्वर 6 आणि वळ 60 आणि 3. जॉन 6 and verse 63. जुआंच्या वांजलांत अवस्वर 6 आणि वळ 60 आणि 3. जॉन 6 verse 63. तुझी कूड खंयच्याक उपकारना. देवाचे उतार म्हणटा तुझी कूड खंयच्याक उपकारना. देखून म्हजी कूड भलायकेंत आसो या पिड्यांत आसो खंयच्याक उपकारना. ऐका. जीव दिवचो प्रेरक, जीव दिवचो तुका आनी म्हाका आमकां प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याक उपकार. मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड खंयच्याक उपकारना. हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां, हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आयकलें गे हांव उलयल्लीं ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. देखून भाव भयणीनो कितलेंय खावन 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 पियोन गम्मता मान फेस्तां करन, कूड बारीक आसली मोठी करन, या सावळी आसली गोरी करन, या काले म्हणटात आनी की सुटसुटीत पुटपुटीत करन, थंय आनी तो ब्युटी पार्लरा वचोन मसाज पार्लरा वचोन कितेंय कितलें गश्टिल्यार कांय प्रयोजन ना. या वयर सकला मसा दाट लाट लेप घालन, दोळ्यांची सोबाय, वंटाची सोबाय, कानाची सोबाय, पोल्यांची सोबाय आनी दांताची सोबाय आनी तुज्या केसांची सोबाय करन कांय प्रयोजन ना. कांय प्रयोजन ना. कित्याक एक दीस तूं कितें जाताय, कितें जाताय, धूळ जाताय. देखून कितें खावचें, कितें पिवचें, कितें न्हेसचें लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणटा जेजू म्हणटा माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 6 वळ 25 आणि 26. मॅथ्यू 6 verse 25-26. देखून ह्या संवसारांत जियेताना कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगोरचें, कशें कुडीची कुशालकाय बगची म्हणलो लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणटा. ऐका. मॅथ्यू 6 verse 25-26. देखून हांव तुमकां सांगता, जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें, तुमच्या जिवाक तुमी कितें खावचें, जेवचें, तुमी कितें जेवचें, तुमच्या कुडीक कितें न्हेसप, तुमच्या कुडीक तुमी कितें
नेसचें पांगोरचें कितें पांगोरचें म्हणून लेकावर तो हुस्को तुमकां नाका. लेकावर तो हुस्को. आज कितें रांदचें आबा, आज कितें करचें आबा, आज कितें खावचें आबा, नाका हुस्को. दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, कुडीक भलायकी दिवचें खाण आज आमकां दी. हांवें सांगलां रुची रुचीचें खातात, रुची रुचीचें खातात. रस्त्या देगेर मेळिल्लें चायनीज म्हणून आनी काल हें म्हणून नेपालीस आनी काल बांगलादेशी आनी काल पाकिस्तानी म्हणून पुराय खातात. खावन खावन जाता कालें पळयलें मू आतां कल्लार कल्लार म्हणून मांड कितले 100-210 जाण थंय एडमीट जाल्यात. कितले जाण खावन पिवन पुराय नाका जाल्लें. आज पिडा आयल्या आमच्या खाणा वरवीं. आज आमच्या मतीक चुरूक ना खाणा वरवीं. वडोलची एक बहीण म्हणाली, अयो म्हाका आतां उडास उरना म्हूण. कशें उडास उरचें? देवान दिलो उडास आमच्या मोतीत उरच्या बदलाक आमी तो मिशिनान घालून दवरला. मेमोरी कार्ड, मेमोरी कार्ड. देवान आज तो उडास आमच्या मोतीत घट्ट दवरच्या बदलाक आज आमी आमच्या मोबायलांत मेमोरी कार्ड, आमच्या कंप्युटरांनी मेमोरी कार्ड, आमच्या हर एकांतू मेमोरी कार्ड. पुरो थंय आसा थंय आसल्या पुरो निंगी. देखून तो हांव कंप्युटर वापरिना, हांव गेलें पोराय खंयचें करना. देखून तो आज पळया देवाच्या उता घट्ट हांगा मोतींत तुका आसला उतला. दुसऱ्या बरी थोडे टीव्ही हाडून येतात, मोबायल हाडून येतात, थोडे काले लॅपटॉप हाडून येतात, कंप्युटर हांगा दवर आनी हांगा तो हांगा आसा दवरला. तुमकां सांगता हांगा आसा, हांवें बरोवन हाडला तुमकां सांगता. समजून घे. आज तुमच्या भुरग्यांचा चुरू काय पयस येता. कित्याक तुम्ही तांकां सैतानाच्या त्या इन्स्ट्रुमेंटाचे गुलाम केल्यात, हत्यारांचे. पोर ब्रेस्तार हांव घरा गेल्या वेळी एकल्यान 10वे शिकचे भुरगे म्हणटा म्हाका कांय उडास ना. हांवें सांगलें कांय उडास ना. पयलें उडास जेजू गुलो मार. कांय शिकलें कांयच मती घेना पाद. हांवें सांगलें पयलें जेजू गुलो मार. जानवायचे दातार तो, जानवायचे भंडार तो, जानवायचे मूळ तो. तुम्ही चिंता हांव बाहेर करून येता हांगा? तुम्ही चिंता हांव काय परतून परतून वाचून येता? हांगा उबे रावता तो मतीक उजवाड दिता. देखून भाव भयण समजून घेया. कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें पिवचें, कितें न्हेसचें म्हणलो लेकावर तो हुस्को नाका. बदलाक जिवीत खानाप्रास जीव वरती, नेसनाप्रास कूड वरती नाही. खानाप्रास तुझो जीव व्हरतो, जीव सांभाळ. नेसनाप्रास तुजी कूड नितळ दवर, निस्कळ दवर. कूड फॅशन करणे वाडलें दाखय नाका. भितर वय टिटिरी, भायर व्हडलें पोरें फॅशन करन व्हडलें हाजे बरी आर्टिस्ट हाजे बरी दिसताय. देखून खानाप्रास तुजो जीव व्हरतो आनी नेसनाप्रास तुजी कूड व्हरती. देखून तुजी कुडी शाश्वीत न्ही, भियेनाका, कुडीच्या मोगार पडनाका. जर तुवें ताका पयलो स्थान मान दिला, तो येवन तुज्या मनांत कुडींत आत्म्यांत येवन येता. पोर एकले येयली म्हणाली, फादर तुम्ही म्हज्यावर वोट पूण कितले तुमी तरणाटे दिसतात, हांव तुमच्या कितल्या ल्हान, हांव कितली म्हातारी दिसता न्ही म्हणटा एक बायल मनीस. हांव विचारिनासतना हांवें कितें म्हणाचें? पळया फादर म्हाका, पळया फादर म्हाका पळयता तो म्हातारी दिसता न्ही फादर. पुराय पळया फादर तोंड पळया फादर. हांवें कांय विचारूं ना ताका, तित्त जावन म्हणटा. हांवें सांगलें वय जाय जालें खावन पियोवन दादोशी कर हें कर, आमकां हें कुच्चूर कांय मेळना भाव भयणीन. कितें देवान दिलां तातूंत संतुश्ट जाया आनी जिवीत असो उंडो जावन अशें देवाचें उतार कया. कितले सट करतात तितले तुमी सुटसुटी जातात, पुटपुटी जातात, बोल्या केवळ जातात. देखून दुसऱ्यान म्हणलें उतरां येता येता पूण कितलो तेंप तुजे सवाय रावता म्हण सांगूं सकाना म्हणटाली. पण निमाणे पयली ताका म्हणटा ना हांव तुजीच तुजे सवाय आसतलीं सदां काळ. आनी कोण ती? तुजो जीव. तो शाश्वत. ससनाच्या ससनाक तो उरता बाळटा तुजो जीव. देखून आमी वाचता लुकाच्या वांजलांत आवस्वर 9:25. लूक चॅप्टर 9:25. कितें उपकारता तुका आनी म्हाका सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडायलोय तर, तुजो जीव होगडायलोय तर. ऐका, मनशान आपलो जीव होगडावन, मनशान हांवें आनी तुवें आमी आमचो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर, या तुवें आनी हांवें आमी आमच्या जिवाचो नाश कर. सगळो संसार जोडलो, सगळो संसार आमी जिखलो या जोडलो म्हणजे हातून तर कितें फायदो? हातून तर तुका आनी म्हाका कितें फायदो?
देखून भाव बहिणी तुमचो जीव सांबाळा. देखून हांवें सांगचें सगळ्या रितीरे पैकी म्हजे रितीर विंगड आस. आमी तुमकां भायर तावन न्ही भितर तावनूच तुमकां गटाय हाड दिवची. देखून हांव म्हज्या रितीन चड अजापां विज्मितां असर्यां जावं फादर जेरीच्या तूं कोणी गुण जायना वय तुमी कुडीन गुण जायना जाल्यार आत्म्यान तुमी कितले गुण जातात जायचे म्हणलें म्हजें साधन. हांव तुमच्या कुडीचो वयस न्ही हांव तुमच्या आत्म्याचो वयस. देखून हांवें सांगलां हांव तुमचो आत्मीक वडील धार्मीक वडील न्हय म्हणून. उक्त्यान सांगलां धैर्यान सांगलां सगळ्यांक की समजा सारकें हांगाय सांगलां ते टीव्हीर आयकतल्यांक सांगलां हांवें. हांव तुमच्या कुडीचो वयस न्ही. आपशंत तुमच्या आत्म्याची भलायकी तुमकां मेळटा ना कुडीची भलायकी आपशंत येता चुरू काय आपशंत येता. देखून आमी तुमकां भितर घट करचें तुमचो आत्मो तुमचो घट करचो आत्म्याचें बळ तुमकां जोड दिवचें आनी त्या आपशंत जीव धैर्यादी जाता बळवंत जाता आनी आपशंत कुडी सुटसुटीत जाता. पण दुसऱ्या कडेन पयलें इल्लें मालीस तेंकां आमच्या सैतानाचें जावंक साथ आसा. कित्याक म्हळ्यार तुमकां कुडीची भलायकी दिवन तुमचो आत्मो नाश करचें कामां सैतान मस्तू करता. देखून आज जेजू पातयेनांतल्या अनुभवार्थ्यांक आज अजापान जातात हिलिंग जातात. हांव ते जेजून केल्ली हिलिंग पातयेन कित्याक ताच्या आत्म्याची बाचाव ताका मेळोंक ना तर आत्मो ताजो जेजूक समर्पण दिवना जाल्यार कोणी अनुभवार्थी आनी कोणी जावं दी थंय गेल्ल्या वरवीं ताणें आपडल्या वरवीं सांगल्या वरवीं म्हाका बरें जालें हांव पातयेना. देखून तुजो आत्मो जेजूच्या हातान दवर. 3 ताळण्या विशयान हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगल्या वेळार सांगलां तुजो आत्मो तुवें सांबाळलोय तुका कितेंच उणें आसचें ना. देखून आमी निमाणें वाचता माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 6 आनी वळ 33 मॅथ्यू 6:33 माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 6 आनी वळ 33. देखून हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका हर एकल्याक देवाचे उतार सांगता सोदा सोदा संवसारांत आस्तबदीक न्ही सोदा हाजी ताजी इश्टागात न्ही सोदा कुडीची दादूसकाय न्ही सोदा कितें ऐका देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी देवाची खुशी आनी हो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. सोदा तुमी देवाचें राज तुमकांच तुमी जेजूच्या हातान दवरा तुमचो आत्मो ताका समर्पण दिया कितेंच उणें आसचें ना. भाव भयणी काळ वेता बेगीन जाता आत्मे नाश करूंक आनी की चड आनी चड सैतान चड बोळादीक जाला. देखून आज कितलोसो लोक नाश जावन वेता कंप्युटरा वरवीं मोबायला वरवीं आनी सैतानाच्या सर हात्यारा वरवीं आयुधा वरवीं त्या फॅशना वरवीं म्युजिका वरवीं डान्सा वरवीं खाणा वरवीं पियोवण्या वरवीं नेसना वरवीं कितलोसो लोक आज देवसाराचे गुलाम जाल्यात. देखून भाव भयणीनो आज आत्मे बाचा करूं कसो वाट तुका आनी म्हाका तें जावन देवाचें उतार जिवीत दिवचें देवाचें उतार आमकां नितळ करता आमकां सुफळ करता आमकां संपूर्ण तरान देवाचें राज जोडून दिता. देखून आज तुमकां हांवें सांगलें ती खाणी न्ही ती तुजी आनी म्हजी आमची जिणी. देखून संवसाराक आशेवचें नाका संवसारांतली इश्टागात आमकां नाका कुडीच्या वंदोन्यांक आमी बोलोवन कुडीचे गुलाम जावचे नाका. आमी आमचो जीव सांबाळया आनी तो जीव जेजूच्या हातान दवरलो ताच्या महिमे खातीर आमी गळसया पळया तुका आनी म्हाका सर्ग उक्तो जातलो आनी संवसारांतच शांती समाधान संतोष मोग पास भलायकी बरो संबंध देवा कडेन हेरां कडेन आमी जोडूंक शकतले हांव आनी आमकां सर्गीच्या राजाक आमकांच आमी तयार करूंक शकतले हांव. येशू कृपा देव तुमकां हांगासल्या हर एकल्याक दिवं दे म्हणून हांव मागता. आमेन. संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो राजवटकी पदवी तुका नाका राजवटकी पदवी तुका नाका आस्तबोधीक दिर्वे सोदी नाका आस्तबोधीक दिर्वे सोदी नाका पाठ कर संसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागीं देव
लागी देवा थंय सगळींच्या बापा थंय ससनाच्या जिविताक मुखार सर ससनाच्या जिविताक